एमपीटीच्या सगळ्या मालाची येरादारी गेट क्रमांक 9 वयल्यान जाता, ताका लागून शारांत वाहनाची गर्दी जावन येरादारीची समस्या निर्माण जाता असो आरोप मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान केला. वाहनाक ताडपत्री घालून ते धांपपाचे स्वताचे आदेश एमपीटी पाळिनात अशें संकल्प म्हणटा. उक्ते ट्रक शारांत धुल्ल प्रदूशण करपाक लागल्यात आनी लोकांचो जीव धोक्यांत आसा हे विशीं मुरगांवच्या आमदारान हुस्को उक्तायला. नवो रूट जाल्लो आसा आनी जायते ट्रक हे वाठारांत भोंवता. तरी हांगा एक बॉल चालू आसा अबावट ट्रॅफिक कंजेशन जावं पोल्युशन. ताजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा एज एम एल ए ऑफ मुरगांव? तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतलो लास्ट इयर 2022 डिसेंबरान जेन्ना आमचे सोशल एक्टिविस्ट NGOs आनी मुरगांवचे सगळ्या लोकांनी जे पोर्टांसून गेट नंबर 9 जे गाडी बंद भायर येताले ते सगळे बंद दवरले. पोर्टान ऑलमोस्ट 6 ते 8 दीस ट्रान्सपोर्टेशन बंद दवरलें. हो ट्रान्सपोर्टेशन बंद दवरपाक लागून फक्त एकूच कारण आसलेलें कितें जे ट्रान्सपोर्टेशन सिटीनसून जातालें. आनी तेन्ना आफ्टर हॅविंग अ लॉंग डिस्कशन आमचे डेप्युटी कलेक्टर तशेंच आमचे साऊथ गोवाचे कलेक्टर आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हातून तेणी सगळ्यांनी भितर इनवॉल्व जावन एक सोल्युशन काडलें आनी तें सोल्युशन घेवन सगळे जाण एग्री जाल्ले. आनी हें सोल्युशन अशें आसलेलें कितें एमपीटीन ऑर्डर काडलेली डेटेड 20/12/2022. हे ऑर्डरान तेंच्यांनी मेन्शन केलेले दिस इज टू इन्फॉर्म दॅट आफ्टर डिस्कशन विथ द district authority it has been decided that henceforth all the cargo vehicular traffic will strictly move from gate number 1. However, during the cruise vessel at cruise berth the cargo vehicle traffic are permitted to move from gate number 9. हेजे मिनींग कितें जितलो कार्गो आसा जितले ट्रान्सपोर्टेशन जातले ते एमपीटीची ऑर्डर आसा तेंची ती सगळी गेट नंबर 1 जातली. खंयचोच ट्रान्सपोर्टेशन गेट नंबर 9 जावपा ना. फक्त गेट नंबर 9 केन्ना ट्रान्सपोर्ट जातलो जेन्ना थंयसर क्रूज टर्मिनल जेन्ना बोट येता तेन्ना फक्त ते बोटीक डिस्टर्बन्स जावंक जायना, पॅसेंजराक त्रास जावंक जाय म्हणून फक्त नो नंबर. पण आयज ट्राफीक कंजेशन जावपाक लागलेलें आसा, थोडो डस्ट पोल्युशन जावपाक लागलेलो आसा. हो मेजरली बिकॉज सगळे ट्रक गेट नंबर 9 येता आनी तुमकां खबर आसा हायवेसी कडेन थंयसर टर्न घेवपाक मेळना. थंयसर टर्न घेवपाक ट्रकवाल्यांक फुडें वयचें पडटा, रिवर्सान घेवचें पडटा, अशें 3-4दां करचें पडटा. आनी ट्रकवाल्या वांगडा तेंचो क्लिनर सुद्दां आसना, फक्त ड्रायव्हर आसता. थंयसर फाटीं फुडें घेतना पळोवपाक सुद्दां कोण आसना. फाल्यां सकाळ फाटल्यान खंयची गाडी आसा जाल्यार ताका एक्सिडंट जातलो हो सुद्दां तांकां खबर आसना. सो आयज हे एमपीटी आमचे लोकांक लोकल लोकांची लायफ डेंजरान घातलेली आसा. त्याच प्रमाणे एमपीटीन सेकंड ऑर्डर काडली जी तेंच्यांनी ऑर्डर काडली. सेकंड ऑर्डर काडली ही काडलेली 20 तारखेक. सेकंड ऑर्डर तेंच्यांनी काडली इन द मंथ ऑफ 3rd January 2023. रोखडे एक ते 15 दिसां भितर तेंच्यांनी आनी ऑर्डर काडली आनी हेजेर मेन्शन केलेलें आसा ऑल द ट्रान्सपोर्टेशन व्हेकल मस्ट बी प्रॉपरली कवर्ड विथ ताडपत्री. सेकंड तेंच्यांनी मेन्शन द हीप लेवल ऑफ द कार्गो टू बी लिमिटेड स्लाइटली बिलो द टॉप लेवल ऑफ द ट्रक कॅरियर. थर्ड पॉइंट तेंच्यांनी दिलेलो एम्प्टी ट्रक्स रिटर्निंग टू MPA मस्ट बी क्लीन एट द प्रिवियस डेस्टिनेशन. आणि फोर्थ तेंच्यांनी सांगलें व्हील वॉशिंग स्टेशन टू बी युटिलायज बाय द ट्रान्सपोर्टर बिफोर लिव्हिंग द पोर्ट. हो एमपीटीची ऑर्डर आसा. आयज हे कांयच फॉलो जायना.